like, subscribe, and get notified. Department of Handicrafts, Textiles and Coir inaugurated training program for Kumbi Sari making and handlooms course. The department appeals to schools and young generation that Kumbi as a fabric has a lot value and can made into various cloth materials. आमचे डिपार्टमेंट जे हँडीक्राफ्ट कॉयर आनी टेक्सटायल आसा ताजे कुणबी साड्या खातीर खूब प्रयत्न चालू आसात कित्याक ते नवीनच आमी हँडलुमाचे हे सुरू केल्ले आसा क्लासीस म्हण हे म्हण म्हणजे 2 स्किमी आसात. एक ट्रेनिंगे खातीर स्कीम आसा आनी दुसरी स्वावलंबन योजना म्हळ्यार ट्रेनिंग घेतकीर जांकां वेवसाय करपाचो आसा त्या खातीर ही स्कीम आसा. तर कुणबी हें जें आसा फक्त साडी अशें न्ही तर कुणबी हे फॅब्रीक म्हणून म्हत्वाचें आसा. तर ताजे टॉवेल्स करतात, ताजे मागीर दरीज करतात आनी साडीचे म्हणचे परस फॅब्रीक जर केले जाल्यार ताजे अलायड प्रॉडक्ट्स खूब जातात. म्हळ्यार ताजे बॅग्स करपाक मेळटात, ताजे फोल्डर्स करपाक मेळटात आनी आतां कितें कॉर्पोरेट सेक्शन आशिल्ल्यान तांचे खूब अशे प्रोग्राम्स जातात तेन्ना तांचो डिमांड आसता. पॉटरीचे सुद्दां हाका डिमांड आसा की ते तांच्या गेस्ट येतात तेन्ना तांकां दिवपाचे आसता. फोल्डर्स दितात तेन्ना कुणबी स्ट्रक्चर आसत जाल्यार ते प्रिफर करतात.